हार्दिक शुभेच्छा. तशेंच सगळ्यांची भरभराट जावं गोंयकारांची. गोंयचे हेरिटेज, गोंयची आमची जी संपत्ती आसा लोकांक बरें आरोग्य मेळचें अशें मागता. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचे नॉर्थ गोवाचे वायस प्रेजिडंट काँग्रेस लिडर चंदन मांद्रेकर, तशें म्हापसा ब्लॉक काँग्रेसची अध्यक्षा मिताली गडेकर. आयचे दोन विशय आसा. एक म्हणटा ते आमी म्हापसा जे अंधाधुंद चल्ल्या तेचेर आसा, आनी दुसरी गजाल म्हणटा पळय ते जे क्लब्स आनी न्यू इयराक जे स्टार्ट केला पळय तेचेर आसा. आनी आदलो मिनिस्टर मायकल लोबो हेणी जो स्टेटमेंट केला तेचेर आसा. आतां आमी पयलीं या की म्हापसा हेजेर आतां म्हापसान जे जायंट व्हील जावं जे जात्रा जाता ही सगळ्यांक खबर आसा की अमके अमके तारखेर जावंक जाय. ही अचानकूच जायना, कळ्ळें. जे आमचे मिलाग्रीचे फेस्त धर, मागीर लयराईची जात्रा धर, हेंचे ठरावीक सगळ्यांचे प्रोग्राम्स आसा. गोंयान म्हाका दिसता थ्रू आवट द इयर फंक्शनां आसतात, जातात. आनी त्या खातीर लोक हे आहात जे आमचे ट्रेडिशनल म्हणा, जे भजनकार धरा, मागीर खाजेकार, बारीक बारीक जरी लोक आसा पळय ट्रेडिशनल, ते आपआपले तांकां खबर आसा की ह्या दिसा आमची जात्रा जाता आनी त्या खातीर आमचे धंदे चलोवंक जाय अशें जाता. पण काल आमी एक दोन दीस पयलीं आयकता की जायंट व्हील म्हणटा पळय ते बंद केला. आतां बंद केला आनी सील केला. हितून एक गजाल तुमकां हें दिसता की हे जे सरकार आसा पळय तांकां कितें पडलेलें ना. जेन्ना आपतकालीन येता पळय तेन्ना लगेच जागे जाता. आतां तुमकां खबर आहा की जात्रा जावपाची आहा, तुमकां खबर आहा की ते स्टॅम्पेन आमचे हांगा लयराईक जाल्ले, खुबश्या जाग्यार अशी गजाली घडटा. मागीर क्लबाक आग लागलेली. जेन्ना उजो लागता तेन्ना हो सरकार जागो जाता. अशें पळोवंक जाता. पळोवपाक गेल्यार आतां हांकां सांगलां की तुमी SOP NOC हे दिवंक ना म्हणून. तुमकां खबर नासलेलें इतलीं वर्सां जात्रा जाता. आतां तुमी जागे जाले, खंयची NOC ना. आतां तो जो सुनील कोण म्हणटा पळय, कुलासो काय कोण तो जो ओनर आसा तो म्हणटा आपूण सगळें कितें कितें हाडलें तें लास्ट मोमेंटाक म्हाका सांगलें. आपूण म्हणटा तें सामान हाडलें, सामान इन्स्टॉल केलें. आतां येदी व्हडली वस्तू तेणी हाडाप, इतले लोक लावन ते इन्स्टॉल करा आनी तुमी ते हाडून सील मारा, कळ्ळें. आनी तेच्या बरोबर जे जात्रेक लोक वयतात तो एक भयान लोक मागीर येतात. थंयसर कितें जायत काय कितें, आनी कितें जायत काय कितें, आनी अशें हितून घडलेलें आसा. सो तुमी कितें करतले तितून? सरकारची जबाबदारी म्हणटा पळय ती पयलीं जावपाक जाय. हो कलेक्टर येता आनी मामलेदार कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर येता आनी सील मारता आनी उदक काम सोंपलें, कळ्ळें. दुसरे तेच्या वांगडा दुसरे आनी आमचे गोंयकार आहले तेंच्यांनी सांगलें की आमी जायंट व्हील घालता, आमी सगळें NOC बी केला. तांकां पळय हाडून दिलें, हाडून दवरलें, कळ्ळें. आतां जायंट